Pormesforas vocoloita Tacera soglis mogace Pormesforas vocoloita Tacera soglis mogace Uzolanus vatsogito Amso devam shefakoita Somestang lagi apoita Apna chibuti somoita Uzolanus vatsogito Amso devam shefakoita Somestang lagi apoita Apna chibuti somoita बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याची शांती तुमची सवय आसूं तुमचे सवय आसूं. बांबडीनो माय मोगाचो येवकार तुमकां आजच्या मिसा समारंभाक ह्या मिसान वांटूक येता आसतना आग्नेल फेरांव हे आमचे बाब असत मागुया. आज ताची गोडची म्हयन्यांचो उगडास समारंभ जात. हे आमच्या बाबाक ताणें आशिल्ली शांती मागतना एस्पेरांसा दी सोजा ही आमच्या भयणीचो दुसऱ्या वर्साचो उगडास. देवान आपले काकुतीन तांकां दोगांयकूय आनी आमच्या आदी मरून गेल्ल्या सगल्या आमच्या भाव भयणांक भोव करून ही महामारी पिडीक लागून मेल्ल्यांक देवान आपले काकुतीन सासणाच्या विसवान घेवंक मागतना आज आपलो वाडदीस समारंभ केले सॅलीक तशेंच दुसरी वाडदीस समारंभ केल्या बसत आनी आपल्या लग्नाचो वर्सीक दीस पाळटल्या बसत मागुया. देवान आमकां सगल्यांक राखूंक आनी सांबाळूंक. कालच्या दिसाक 1400 अदीक केसीस नव्यो केसीस सांपडल्यात. ह्यो केसीस उणें जावंक आमी एक एकल्यान आमची काळजी घेवंक तशेंच आमकां देवान राखूंक आनी सांबाळूंक मागुया. आमचे मागणी देवाक मानता ती भशेन जातलें जाल्यार आमी पातकी म्हूण ओळखून कोणती बरीच काळजान देवाचें बोगसणें मागून घेवया. हांव पातकी सोरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबां भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट थारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच सांकवार मारीक सगळ्या दिवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपदवेदार देव आमची काकलूत करूं सगळीं आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumia kaklud kol, sumia kaklud kol, Krista kaklud kol, Krista kaklud kol, sumia kaklud kol, sumia kaklud kol. प्रार्थूया. आमच्या मनांतली काशिल्ली मागणी आवंडे बापाक उबारुया. देवा आमचे बापा, आमचो संसार तुजे मांडावडी पोरमणे चलून तुजी शांती आमकां फाव जावं आनी तुजे पवित्र सभेक सवस्कायेन तुजी भोक्ती करूंक मेळूं हो संतोष भोगूंक आमकां निर्मी आमच्या सुमया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजूड चलयता सासणांच्या ससनांक. आमेन. आमेन. सिराकाच्या पुस्तका वेलें वाचप.
समोर सांबाळटा तो मनीस जायते योद्न करता. आज्ञा पाळटा तो मनीस शांतीचे योद्न भेटयता. उपकार आठयता तो बऱ्या पिठाची भेटवणी करता. आनी भीक दिता तो वाकाडणेचो योद्न समर्पिता. खोटेपणांत थावन तूं पयस सरशी जाल्यार सर्वेस्पराक तूं मानवतलोय. अप्रमाणीकपण सोडशी जाल्यार फारीकपण तूं दितलोय. रित्या हातांनी सर्वेस्परा मुखार येवं नाका, कारण ह्यो सगळ्यो वस्तू समर्थी प्रमाणे तुवें करूंक जाय. प्रमाणीक मनशाची भेटवणी वेदी मागता आनी तिचो पोरमोड भोव वर्त्या देवाशी चडत वेता. सुगुणी मनशाचो योद्न देवाक मानवता आनी ताचो उगडास सदांच उरतलो. उदारपणान सर्वेस्पराची वाकाडणी कर. तुज्या वावराची प्रथम फळ भेटोवंक हिमटेपण करूं नाका. हांसत्या तोंडान सगळ्यो तुज्यो भेटवण्यो कर आनी खुशालकायेन तुजो धावो वांटो दी. भोव वर्त्या देवान तुका दिलां तशें तुजे कुवेती प्रमाणे उदारपणान तुंय दी, कित्याक सर्वेस्पोर बऱ्या मापान फारीक करता. 7 पावटी अदीक तो तुका दितलो. लोंच ताका दिवं नाका, तो ती घेवचो ना. अप्रमाणीक योजनाचेर तुजो भावार्थ दवरूं नाका, कित्याक सर्वेस्पोर एक नितीदार आनी मनशाची तोंडां पळोवन तो नीत करिना. देवाचें उतोरें. देवाचे वळखकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो बाब जावन दी. प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण आमी दाखयतल्या म्हणया. प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण आमी दाखयतल्या. योद्न करून म्हजो करार मानून घेतिल्ले म्हजे पोरजेक म्हजे मुखार जोमून हाडात. देव आपुणूच नीत करूंक वेता, देखून मोडप ताचें नितीवनपण परगट्टा. जो बाब प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण आमी दाखयतल्या. आयक, म्हजे पोरजे सांगता ते आयक. इस्रायला तुजे विरुद्ध रुजवात दिता. हांव देव, होय तुजो देव. तुज्या योजनांनी कसलीच चूक म्हाका मेळना. तुजे होम बी सदांच आसात म्हजे मुखार. सो बाब प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण आमी दाखयतल्या. दिनवाशीपणाच्यो योद्न देवाक भेटय. भोव वर्त्या देवाक केल्ल्यो आंगवण्यो पाड. मागीर म्हाका आकांताच्या दिसा उलो मार. हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान भोवमान दितलोय. जो बाब प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण आमी दाखयतल्या. उद्गार. Sorvespora, soy, Sorvespora, soy, Sorvespora, soy, Sorvespora, soy. बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या दोनया हांव तुका दिनवासता, कित्याक स्वर्गीच्या राजाचे घोट तुवें ल्हानांक उक्ते केले. Sorvespora, soy, Sorvespora, soy, Sorvespora, soy, Sorvespora, soy.
सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्य. पेद्रून तोंड घालून जेजूक म्हळें, पळय, आमी सगळें सांडून तुजो पाटलाव केला. जेजून जबाब दिलो, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, कोणूय म्हजे पासत आनी शुभ वर्तमाना पासत घरदार, भाव भयणी, आवय बापूय, भुरगीं बाळां वो शेतां भाटां सांडीत जाल्यार आतांच ह्याच काळांत दुमाळ्यां बराबर तो घरांदारां, भाव भयणी, आवय बापूय, भुरगीं बाळां आनी शेतां भाटां एकाक 100 घेतलो आनी येता ते काळांत सासणाचें जिवीत जोडटलो. पयलीं आसात तीं 100 जाणां निमाणीं जातलीं आनी निमाणीं आसात तीं पयलीं जातलीं. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्त. भयणी भावांनो, आयचे पयलें वाचप सिराकाच्या पुस्तकांतलें 35 आमकां जायती कितें थोडक्यान निरोप दिता. हें देवाचें उतर कितलें सुडसुडीत ताजें आयच्या काळाक उपकारता तसलें आमकां सिद्ध जाता. भोव वर्त्या देवान तुका दिलां तशें तुजे कुयेती पोरमणें उदारपणान तूंय दी, कित्याक सर्वेस्पर बऱ्या मापान फारीक कोत्ता 7 पावटी ओदीक तो तुका दितलो. लोन्स ताका दिवं नाका, तोय ती घेवचो ना, कित्याक सर्वेस्पर एक नितीदार आनी मनशांची तोंडां पळोवन तो नीत करिना. भाव भयणीनो, हें देवाचें उतर भोव करून ह्या महामारीच्या काळार आमी जेन्ना पेपर उगडटा आनी वाचता, कोणाकूच हें मरण चुकना एके भाशेन. जावं तो मागीर गिरेस्त, जावं तो मागीर दुर्बळ, जावं तो मागीर खूब शिकिल्लो वो कांय शिकूंक नाशिल्लो. तुजे दुडवांच्यान, तुजे जाणवायच्यान, तुजे गिरेस्तकायेच्यान तुजो जीव वाचोवंक जायना आनी जालो ना. फक्त देव आमच्या जिविताचो उरूम आनी शेवट. आनी देखूनच सुमूर्त सांबाळून आनी दिसान दीस ताचे उपकार आठवून, भीक दिवन आनी खोटेपण पयस करून आमी जियोंक आज देवाचो आमकां एकल्याक उलो. देव आमकां आपल्या उदारपणान सगळें वांटीत आसा. पूण मनीस देवा सोशिल्लो जायते पावटी पयस गेला. वस्तुमतीच्या गांवांनी जायतो आमचो लोक देव आसा म्हूण पुरायन मानिना. तांची प्रगती, डेव्हलपमेंट, तांचे थंय आशिल्लो जावं तो डॉलर, युरो, पावंड हांचेर ते अवलंबून आसात. चड पयशे आसात जाल्यार आमच्यांनी बरें सुस्त जिवीत जियेता अशें तांचे मनांत आसता. पूण ना बाबा भयणीनो, ही महामारी आमकां उगडास कोत्ता. देव आमच्या जिविताचो उरूम आनी शेवट. आनी देखूनच आयच्या शुभ वर्तमानांत मार्कूचो 10 जो एक तरणाटी जेजूशी धांवन येता आनी म्हणटा, शास्त्रांचें जिवीत जोडूंक हांवें कितें करचें. आनी जेजू ताका सांगतोच, म्हाका कितें उणें आसा. आनी हे तरणाट्याक जेजू सांगता, वच, तुजे लागीं आसा तितलें वीक, दुडू गरिबांक दी
आनी म्हजो पाटलाव कर. आनी तो कोणती बरी तोंड घेवन घरा पोवता, कित्याक ताचे लागीं जाय तो दुडू आसलो. जेजू आपल्याचे आपोवणे न्हयकार केलें देखून एके भाशेन चिंतेस्त जाता ह्या तरणाट्या विशीं. तेन्ना पेद्रू म्हणटा, पळय म्हणटा, भियेनाका, आमी सगळें सांडून तुजो पाटलाव केला. आमी सगळें सांडून तुजो पाटलाव केला. तो तरणाटी गेलो, कांय जायना एके भाशेन, आमी तुजो पाटलाव केला. आनी जेजू पेद्रूक आश्वासन दिता. कसलें आश्वासन? शुभ वर्तमाना पासत आनी म्हजे पासत जाणी घरदार, भाव भयणी, आवय बापूय, भुरगीं बाळां, शेतां बाटां सोडल्यान तांकां ह्याच जिवितांत, ह्याच काळांत दुमाळ्यां बरोबर 100. हें केन्ना घडटलें? जेन्ना आमी आपकुशेन सगळ्याक न्हयकार दिता जेजूचो लागशिल्लो पाटलाव करूं. बाबा मुडीनो, हेंच्यांनी जायतीं जाणां तुमी म्हणटात, फादर तुमचे जिवाची काळजी घेयात. जायते याज्ञीक, जायत्यो माद्री, रिलिजियस मरून गेल्यात. हे कोवीड पिडेचे बरी पडल्यात. तुमी आमचे पासत मागतात दुबाविणें. आमी मागीत रावचें. जितले याज्ञीक उणें तितलो हो जेजूचो शुभ वर्तमानाचो वावर मातशें हालता. सगळें सोडून जेजू खातीर, शुभ वर्तमाना खातीर वावुरतात. तांकां बरी भलायकी, गोठाय आनी हो वावर निस्वार्थीपणान जेजू खातीर, सर्गीच्या राजा खातीर करूंक आमचे याज्ञिकांक, आमचे मोठवशांक आज मनां धाडुया. तोच जेजू पेद्रूक म्हणटा, पळय म्हणटा, शुभ वर्तमाना खातीर आनी म्हजे पासत तुमी सगळें सोडलां. ह्याच काळांत पुर्यान तुमकां सगळें फावो जातलें. भाव भयणीनो, हो विस्वास जेजूच्या उतरांचेर दवरून आमच्या याज्ञीक आनी मोठवशी भाव भयणां पासत मागुया. आनी आमी सगळीं उदारपणान, देवान आमकां दिल्लें उदारपण देवा सोबें आनी भोव करून एकामेका सोबें दाखोवया. पेटोवणे वेळार गायन गावुया. देवा उतर आमी घेतला. C15, page 34. Shivit Gopta
भयणी भावांनो, मी आमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानतात असलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या हातावांक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्पर आमचे कोनवाळ्या बापा, तुजी भक्ती करूंक आमी तुका भेटूंक जाय. तो गोवांचो उंडो आनी दाकां सोरो तूंच आमच्या हातांनी घालताय. ताचे वरवीं आमचे भक्तीचें इनाम स्वर्गार आमकां फाव कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा ताय उबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पदविदार आनी शास्त्राचे देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमचेच फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशीं देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखणटात. तांचे संगती आमचेय ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार भल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इनेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसात समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन बसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियात म्हजे रोगताची काल्स. नवे आनी सासनीक करोराचें रगत. पातकेंचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबर्ताचो गूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपुरी उगडास करता. हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमचे पापा साहेबा, फिलीप आमचे बीश साहेबान सगळी याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमचे भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्ता तुजे पोरजोडीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण मागता. अंकवार मारये, देवाची आनी आमची माय सांगाती, तिचो पती भाग्यून झुजे, भाग्यून दोंडूत, आमचो आस्कारी भाग्यून मिगेल आनी सोर काळी तुका मनवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ती आज जेजू वरवीं
त्या जेजू सांगता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बाप्पा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक आमेन. आमेन. भाव भयणीनो, देव आमचो मोगाळ पाप आनी आपल्या उदारपणान तो आमकां संवसारी तशींच आत्मीक देणी वांटीत आसा. आमी ताचे उदारपणांतल्यान घेयीत आसा. पूण जायते फावटी आमी ताणेंच दिल्लें सगलें म्हूण ओळखून घेवंक विसरता. इमटेपण आमी आदारता. देवा सोबे आनी दुसऱ्या सोबे आमी इमटींग कशीं जियेता. आज देव आमकां उलो मारता. आपल्या भाशेन आमी उदारपणान जियोंक, भोव करून गरजेवंतांक पावूंक, तांकां मजत करूंक आनी सगलें आमचें कांयच ना. आमी धूळ आनी माती. सगलें बरेंपण देवाचे फुंक्या देणे म्हूण ओळखूंक आनी देवाची कुशीक सदांच आयती आसूंक जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापाक उलो मारुया. आमचे बापा सुर्गेंच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां यो, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत तुजी सवस काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमचे सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमशान उतरयता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सुरपातकांतली सुटोय आनी सुरवाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुमी आज जेजू क्रिस्ता तुज्या दोन दुतांक मळी तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येता राजूर चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. जेजूची शांती सदांकाळ तुमची सभे आसूं. तुमचे सव्या आसूं. विशालकायेन एकामेकाक जेजूची शांती वांटू. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ताच्या जेवणांत आतां वांटून घेतली आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. उत्मीक कुमनेवांतल्यान जेजूके वेळार आमी शेवला. उत्मीक वाटेन आमच्या काळजांनी तो आयला. ताका दिनवासुया, ताका आर्गां दिवया. शीम मेर नासलो उप्रिमीत मोग तो आमचे सवें दाखयता. आमचो मोग तो करता. आनी ह्याच मोगान ताणें आमकां सगल्यांक राखल्यांत आनी सांबाळल्यांत, राखीत आसा, सांबाळीत आसा. ह्याच आपल्या मोगान ताणें आमकां जाय ते आपल्या बरेपणान आनी आशिर्वादान भरल्यांत आनी भरीत आसा. कुडी आत्म्याची काळजा मनाची भलायकी ताणें आमकां फावो केल्या. ताका दिनवासुया, ताका आर्गां दिवया. आनी हेंच ताचें बरेंपण
हे पिडे वेळार आमकां सगल्यांक मेळून घेवंक मागुया. सर पदवेदारा आनी काकलुतसारा देवा, तुजे आख्खे रोचणेचो तूं ओप्रीमेद मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस ही पिडे खाल कोश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोनवाळायेन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ आनी शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोरशें येता. हे पिडेचेर अभ्यास करून विज्ञानांनी एक वासीन सोदून काडलां तें मनशा कुळाक गुणादीक पडल्या पुरो म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. प्रार्थुया. काकूच सरा बापा, सोडवून दितेल्या देण्यान तुवें आमकां दादोशी केलें. जशें जेवणा वरवीं आतां तुजें जिवीत आमचे भितर तूं वाडयताय, तशेंच ह्याच जेवणा वरवीं स्वर्गार तुज्या सासणाच्या सुखान दुयेन आमकां वांटो दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचेर व्हड उपकार. शेवटाक गायन गावुया. सांगातान चोलुया. F18 page 94. F18 page 94. Sogli ami bozuja, ekacni sevaci, sevami koruja, atakadiu, sangatan soluja. Sogli, Boga nami ci